भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कृपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तन 22 140 आणि 3 वोळ 8. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. मोगाच्यानो हो सकाळीचो वेळ जण एकल्याचो आमचो आशिर्वादाचो बेसावाचो कृपेचो जावं दी. सगळी म्हज्या फाटल्यान म्हणा. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. कीर्तन 22 140 आणि 3 वोळ 8. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. सकाळी फुडें तुझ्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. तुझ्या मोगाचो अनभोग म्हाका दी. कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. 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 हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय. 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 कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 9. सर्वेस्परा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. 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 कित्याक तुका हांव शरणा येता. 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 साम चॅप्टर 143 वर्स 10. तुझी खुशी करूंक म्हाका शिकय. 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 कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. कित्याक तू म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरू. सपाट मार्गार
मार्गार म्हाका सोडून व्हरूंक तुजो बरो आत्मो तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका सोलून व्हरूंक सपाट मार्गार म्हाका सोडून व्हरूंक Psalm 143 verse 11 सर्वेस्परा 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 तुझ्या नावा खातीर तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ तुझ्या नावा खातीर तुझ्या नावा खातीर म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ म्हजो जीव सांबाळ तुझ्या न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका निवार तुझ्या न्यायनीतीन तुझ्या न्यायनीतीन विघ्नांतलो म्हाका निवार विघ्नांतलो म्हाका निवार Psalm chapter 5 verse 1 सर्वेस्परा सर्वेस्परा मुझ्या उत्तराखंडी म्हज्या उत्तराखंडी मुझ्या उत्तराखंडी म्हज्या उत्तराखंडी मुझ्या सुस्काराक चीत दी म्हज्या सुस्काराची दी मुझ्या सुस्काराक चीत दी म्हज्या सुस्काराची दी मुझे बोबेसो ताळो ऐकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे मुझ्या बोबेसो ताळो ऐकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे मुझ्या बोबेसो ताळो ऐकून घे म्हज्या बोबेचो ताळो आयकून घे मुझ्या राया म्हज्या राया आणि मुझ्या देवा आनी म्हज्या देवा मुझ्या राया म्हज्या राया आणि मुझ्या देवा आनी म्हज्या देवा तुझे लागी हांव प्रार्थना करता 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 Psalm chapter 5 verse 3 सर्वेस्परा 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 सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या वेळार तू म्हजो ताळो ऐकताय तू म्हजो ताळो आयकताय तू म्हजो ताळो ऐकताय तू म्हजो ताळो आयकताय तू म्हजो ताळो ऐकताय तू म्हजो ताळो आयकताय सकाळीच्या वेळार सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुझे मुखार दवरता तुझे मुखार दवरता म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुझे मुखार दवरता तुझे मुखार दवरता म्हजी विनंती म्हजी विनंती तुझे मुखार दवरता तुझे मुखार दवरता आणि तुझेर आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता म्हजी नदर लावन रावता आणि तुझेर आनी तुजेर आणि तुझेर आनी तुजेर आणि तुझेर आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता म्हजी नदर लावन रावता म्हजी नदर लावन रावता म्हजी नदर लावन रावता Psalm chapter 7 verse 1 सर्वेस्परा मुझ्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा मुझ्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुझे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता तुझे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता सर्वेस्परा मुझ्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुझे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता सर्वेस्परा मुझ्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुझे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता तुझे थंय हांव आसरो घेता तुजे थंय हांव आसरो घेता Psalm chapter 7 verse 10 देव मुझी ढाळ देव म्हजी ढाल देव मुझी ढाळ देव म्हजी ढाल तो म्हाका राखता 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 देव मुझी ढाळ देव म्हजी ढाल तो म्हाका राखता तो म्हाका राखता सर्वेस्पराच्या नीतिवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नीतिवंता खातीर Psalm chapter 7 verse 17 सर्वेस्पराच्या नीतिवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नीतिवंता खातीर सर्वेस्पराच्या नीतिवंतपणा खातीर सर्वेस्पराच्या नीतिवंतपणा खातीर हांव ताका अर्घा दिता हांव ताका अर्घ दिता हांव ताका अर्घा दिता हांव ताका अर्घ दिता भोववर्त्या देवाच्या भोववर्त्या देवाच्या भोववर्त्या देवाच्या नावाची देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता हांव स्तुती गायता भोववर्त्या देवाच्या नावाची भोववर्त्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता हांव स्तुती गायता भोववर्त्या देवाच्या नावाची भोववर्त्या देवाच्या नावाची हांव स्तुती गायता हांव स्तुती गायता हालेलुया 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 जेजूक हरसून जेजूक वंदन जेजूच्या उतराचे नियाळ कर्ण आमी आमचो दीस सुरू करचे म्हळ्यार अचवनी वर्तें बेसांव दुसरें नांव मोगाचें
आयच्या सकाळी आमी नियाळ करूंक आशेता कीर्तन 30 आनी 4 8वी ओळ Psalm 34 verse 8. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. मोगाच्यानो आमचो देव आमची सोर बोगणां, आमच्यो सोर रुची, सोर आमची तालेंतां पारखून आमच्या जिवितांत आमकां हर एक तराची वाडावळ दिवंक आशेवचो आमचो देव तो जावन आसा, आमचो जेजू तो जावन आसा. मोगाच्यानो देवाचें उतार आमी आयकलें कितें? साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी नव्या तेस्तामेंतांत मोगाच्यानो दोनी तेस्तामेंतांनी आमकां आमचो देव साकोंक मेळटा आनी पळोवंक मेळटा, पूण विविंगड थरांनी. पोरण्या तेस्तामेंतांत मोगान बरयल्ल्या त्या देवान इस्रायल लोकांक विंचून काडिल्ल्या त्या लोकांक कितें साकोंक दिलें? मोगाच्यानो इस्रायल लोक व्हडल्यो व्हडल्यो बुतयो काडून, बुतयो बांदून, तांबडो दर्यो उतरोवन मुखार सरतना मस्त दीस आनी मस्त वर्सां गेलीं बसायल्ल्या गांवाक पावोंक. आनी अर्द्या वाटेर तो इस्रायलाचो लोक पुरपुरोंक लागलो, आमकां इजिप्तांत खावंक मांस मेळटलें, जेवण जेवंक रुचीचे विविंगड ब्रेड मेळटाले, आनी हांगा अरण्यांत आमकां खावंक खालें आसा. आनी त्या वेळार त्या भुकेल्ल्या इस्रायल लोकांक तांच्या त्या तोंडाची रूच पारखून आनी तांच्या पोटाची भूक पारखून सर्वेस्पोर देव तांकां फावो करता मान्ना. ते सर्गींचें खाण देवान इस्रायल लोकांक फावो केलें, तांची रूच थांबोवंक, तांची भूक थांबोवंक. आनी देवाचें उतार आमी आयकलें कितें? साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. साकोंक तांकां, साबोवंक तांकां, जेवंक तांकां, खावंक तांकां मान्ना मेळ्ळें. आतां पोरण्या तेस्तामेंताच्या लोकांक, त्या इस्रायल लोकांक पळोवंक देव कसो मेळ्ळो? मोगाच्यानो देवान मोइजे प्रवादीक सिनाय पर्वतार आपयिल्लें ताचे 10 उपादेश दिवंक. आनी थंयसर मोइजे देवाच्या विशेष बेसांवांनी, देवाच्या विशेष आत्म्यान बरयल्लो तो प्रवादी, ताका देव थंयसर तोंडा तोंडी उलोवंक मेळटा. कसलें भक्ताचें. आनी मोइजे प्रवादी सिनाय पर्वतार 40 दीस तो पाशार करता. आनी सिनाय पर्वतांत तो देंवोन येताना मोगाच्यानो ताचें तोंड देवाच्या प्रकाशान इतलें परजळटा की इस्रायल प्रवादी परजेक देवूच पळोवंक मेळ्ळो मोइजे प्रवादीच्या तोंडार. आनी इस्रायलाचो लोक मोइजे प्रवादीचें तोंड पळोवंक शकलो ना मोगाच्यानो, तितलें देवाचो परजळ ताच्या तोंडार तो आसलो. आनी तो परजळ आशिल्ल्यान आनी लोकांक मोइजे प्रवादीचें तोंड पळोवंक साध्य जालें ना जाल्ल्यान ताणें आपल्या तोंडाचेर पडदो घालीचें पडलो. आनी त्या देखून देवाचें उतार आमकां सांगता, साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताच्या शरणां येतात तीं सुभागी. देवान इस्रायल परजेक ताच्या शरणां घेतलें. तो लोक जाणा जालो की सर्वेस्पोर देव कितलो बरो म्हणून केदाळ देवान तांकां मान्ना खावंक दिलें.
केदाळा देवान तांकां ती सुकणी फावो केली, मांस तांची रूच थांबोवंक तांकां मांस फावो केलें आनी देवान तांकां दाखोवन दिलें की साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. आनी आतां नव्या तेस्तामेंतांत कितें जाता? नव्या तेस्तामेंतांत अब्बा बापाचें काळीज तें तडवना, मोगान भरलें ताचें काळीज तें तडवना. कित्याक ताणें विसून काडिल्लो लोक इस्रायल परजा ताचे तावन पयस वेतात. विविंगड देवी देवतांचो ती मान करूंक सुरू करतात, पातकी जिणी जियोंक ती सुरू करतात. आनी ह्या वेळार देवाक तडवना, ताचें काळीज तडवना, मोगान भरलें ताचें काळीज तें कळवळटा आनी आपल्या बापाचे कळवळे ते वळवळे मोगाचे जेजू समजून घेता आनी जेजू ह्या संवसारी येता. देवाचो पूत आमकां परत्यान देवाची भुरगीं करूंक ताचे रगांत कुर्सार वाळोवन, कुर्सार आपलो प्राण बलिदान जावन भेटोवन तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन आमकां सोडवून दिवंक जेजू ह्या संवसारी येता. आनी देवाचें उतार आमकां सांगता, साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो. जेजून आमकां साकोवंक कितें दिलें? जेजून आपणाकच पवित्र एवकरिस्तांत त्या निमाण्या ब्रेस्तारा दीस निमाण्या जेवणा वेळार जेजून तो उंडो आपल्या हातीन घेतलो आनी सांगलें, घेया ही म्हजी कूड, तुमचे पासत हांवें दिवची. आनी ताचे उपरांत ताणें ती काल्स घेतली. हें रगांत नव्या सोल्ल्याचें, हें तुमी पियेया आनी हें तुमी म्हज्या उडासाक करा. ह्या उतरांनी निमाण्या जेवणार जेजू एवकरिस्ताचो सक्रामेंतो घडता आनी आपलीच कूड आनी रगांत तो आमकां साकोवंक दिता, आमकां सेवंक तो दिता. केदें व्हडलें बेसांव जेजून आमकां फावो केला मोगाच्यानो. देखून आमचे पैकी कोण दिसपडते मिसाक वचोंक शकतात, आमी प्रयत्न करन वेळ काडन दिसपडते मिसाक आमी गेल्या जाल्यार मोगाच्यानो आमकां साकोवंक मेळटा, आमकां पळोवंक मेळटा आमचोच स्वामी जेजू क्रिस्त त्या मिसा वेळार. केदाळा सासेदोत कॉन्सेक्रासावाची ती उतरां सांगून नीज जेजूक उंड्या रुपार तो वयर उबारता, आमी ताका पळोवंक. आनी देवाचें उतार सत जाता. पोरण्या तेस्तामेंतांतलें किर्तन 30:4 Psalm 34 verse 8 हर एका कॉन्सेक्रासावा तवळ तें पूर्ण जाता. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरणां येतात ती सुभागी. हर एका मिसा तवळ आमी कुमगार सेवतना जेजूची कूड आनी रगांत आमी सेवता, जेजूची कूड आनी रगांत आमी साकता आनी आमी जेजूकच आमच्या जिवितांत स्वीकार करता. मोगाच्यानो आमी नीज जावन सुभागी हे भाग आमी खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आपणावंक फावो. देखून परते हांव सांगता, कोणाक आमचे पैकी दिसपडते मिसाक वचोंक जाता, आमी दिसपडते मिसाक या. दिसपडते जेजूची कूड आनी रगात त्या मिसाच्या बलिदाना सवळ कुमगारा मारिफात सेवन जेजूक आमी साकया, जेजूक आमी पळोवया आनी अनभोगसिया आमचो जेजू कितलो बरो म्हणलें आमी अनभोगसिया. आनी केदाळ आमी जेजूच्या शरणा आमी येता, आमी नीज जावन सुभागी. मोगाच्यानो हांव जेजूक अर्घां दिता, कित्याक ताणें म्हाका, हांव 48 वर्सांचो आसतना 20 वर्सां काम केल्या उपरांत म्हज्या काळजांत एक विशेश ताळो आयकूंक हांवें सुरू केलो. सिल्वेस्टर, तुवें कमायिल्लें पुरो, आतां तुवें तुजो वेळ म्हाका दिजय. आनी ह्या ताळ्याक हांवें हा म्हणून म्हज्या कामाक हांवें रिजायन दिलें
आनी मुखली 9 वर्सां हांवें मागण्यांत दिसपडतें मिसां कुसून दिसपडतें बायबलांतलें देवाचें उतार वाचून हांवें नियाळ केलो आनी खंडीत जावन जेजून म्हाका ताचें तें सुभागी केलें. ताणें म्हाका एक शाश्वत दियाकोन जावचें आपोवणें म्हाका फावो केलें. मोगाच्यानो हें जावन आसा जेजूचें महान बेसांव म्हज्या जिवितांत. तशेंच आमा समेस्तांचेर जेजू ताची विशेश बेसांवां फांकोवंक आशेता. मोगाच्यानो आमी अनभोगसूंक फावो आमचें सुभागीपण. जेजू थंय आमी कितें सुभागीपण अनभोगशिलां तें आमी हेरांकी कळीत करूंक फावो. आमी बरी खबर प्रसार करूंक फावो. जेजू आमचो मोग करता. मिसाच्या सक्रामेंतान कुमगारा मारिफांत तो आमकां साकोंक मेळटा, तो आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणल्यार आमी ही बरी खबर प्रगट करून कोणाक दिसपडते मिसाक येवंक साध्य आसा, तांचे कडेन वेळ आसा, तांकां आमी प्रेरण दिवंक फावो. भावा भयणी, आमी ह्या दिसपडते मिसाक वचून जेजूक आमी साकया, जेजूक आमी पळोवया आनी जेजू थंय सुभागपण आमी अनभोगसिया म्हणून आमी मागया जेजू लागीं कृपा. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आयकुया. म्हजो गोडी काय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोडी काय ना
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजे दुवेचें काजार बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत सदांच हांव धन्या देवा लागीं मागोन आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी खंयचेंच अडकळ नासतना म्हज्या दुवेचें काजार बऱ्या रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें दूं 10th आसतना ताका मस्त उणे मार्क्स आशिल्ले आनी आतां तें 12व्या क्लासींत आशिल्लें आनी ताच्या फायनल एग्जामान ताका बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें दूं सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन ताणें बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. आतां आमी जुवांचो 1 अध्याय 1 वळीतावन 14व्या वळी म्हणसर सांगाता देवाचें उतार आमी उसारन सांगया आनी ताचे उपरांत आनीक 2 टेस्टिमनी आयकोन आमचो भावार्थ जेजू वयलो वाडोवया चडोवया. John 1:1-14. वेळा काळा पुर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवासोवे आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. वेळा काळा पुर्वीच तो देवासोवे आशिल्लो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचल्ली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीव मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखांत जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्तांनी सतमानशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आशिल्लो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आशिल्लो. तो संवसारांत आशिल्लो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयिल्लो आनी ताचेच परचेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या 3 वर्सांच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 3 वर्साच्या भुरग्याक वायरल इन्फेक्शन फिवर आशिल्लो आनी तो 6 दीस जाल्यारी ताप देवंक आयकनातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी संगता मेळोवन उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं
आमी कळनासतना आमच्या भुरग्याच्या भलायके खातीर मागोन आशिल्ल्या आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी आमच्या भुरग्याक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. देवान येदे व्हडलें आजाप आमच्या भुरग्याच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 68 verse 20. आमचो देव तारांचो देव, सर्वेस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. प्रेज द लॉर्ड. पेद्रिना रॉड्रिगस म्हणली बहीण गोंयांत हांव आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पांय सगळो सुजिल्लो त्या वरवीं म्हाका चलोवंक सयत जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच कळनासतना उसारनाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 30 verse 10. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर, सर्वेस्परा म्हाका पाव. सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता. आयचो दीस तुज्या पुता जेजूची स्तुती कर, ताका अर्गां होगलाप दिवन ताच्या उतराचे नियाळ करन सुरू करूंक तुवें आमकां अवकाश दिल्ल्या खातीर सर्गीच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता. अर्गां आमी तुका दिता बापा. आयचो दीस आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो राटावळी, सोर आमच्यो जबाबदाऱ्यो, सोर आमची कामां तुज्या पुता जेजूच्या स्पिरिटांत समर्पण दिवन आमी तुजी स्तुती करता बापा. आयचो दीस तुजो तूं स्पिरीट आमकां सोलोवन व्हरोन दी. हे देवा स्पिरिटा नेटे तूं आमा सुमेस्तांक तुज्या सक्तेन बळान कुरपेन तुज्या ध्यानांनी फळांनी आनी खॅरिजमांनी तूं आमकां नेटय आनी आमचो आयचो हो जीव आयचो हो दीस देवा स्पिरिटा तुजो आमकां सोलोवन व्हरू. जेजू तें तूं आमकां वन पावय हें आमी मागता बापा जेजूच्याच नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. विशेष रितीन आज एक विशेष रेतीर ज्ञानाश्रम महाकाळी केव्स अंधेरी हांगासर सकाळीच्या 9 वरांतावन सांजेच्या 4 वरां पर्यंत आर्गांवाकाणी शिकोवन मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडलां. एंटायर टीम त्या सुवातेर हजर आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, समयाची दैवीक आशिर्वादां जण घेवया. मोगाचनो एक विशेष कळोवणी आसा. आयताराच्या दिसा रातीच्या इंडियन टायम 11 वरार आमी एक विशेष आराधन दवरलां. लायव्ह एडोरेशन राती 11 वरार आसतलें. विशेष रितीन जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या परबेच्या दिसा आमी प्रत्येक थरान हर एका राष्ट्राच्या शांती समाधाना पासत मागया. इस्रायल आनी इतर राष्ट्रां आनी सगळ्या संवसाराच्या शांती समाधाना खातीर मागता आसतना समयाची शांती आनी समाधान आमच्या सगळ्या संवसारांत रास करून दी म्हणून आमी ह्या विशेष आराधना वेळार मागतेलां. समयाची दैवीक सकत आनी समाधान ह्या आराधनाद्वारे आमी जोड घेवया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या वनयेन म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जावचे खातीर तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसारनाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या महिमेन आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका एक भलायकेवंत भुरगें देवान फावो केलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 113 verse 9. वन्स डे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. प्रेज द लॉर्ड. उडोवपी तावन एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाच्या पांयांक एक गाय जाल्लो आनी तो गूण जावंक आयकनातलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना उसारनाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव आनी म्हजो घोव कळनासतना मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप
म्हज्या गोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका काजार जावन 10 वर्सां जाल्यार भुरग्याचें देण्यान येतलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं कुटुंबादारां सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन हांवें एका भलायकेवंत चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. येदे व्हडले आजाप 10 वर्सां उपरांत म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 127 वर्स 3. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक कॉपरेटीव इकॉनॉमीक लॉ एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या वेळार ताणें त्या एग्जामांत पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें.